broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Even if we can't find heaven, I'm gonna stand by you. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Yeah, you're all I never knew I needed. And the heart, sometimes it's unclear why it's beating. And love, if your wings are broken, we can break through those emotions too. 'Cause I'm gonna stand by you. And oh, truth, I guess truth is what you believe in. And faith, I think faith is having a reason. And I know my love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. महिमा बापा तुका होईत महिमा बापा तुका होईत त्यागरान सरल्या लॉर्ड खेळत काम करत एकदम मालगड्यान तुझ्या एका पोटीन सदांच विश्वास म्हणून तुझ्या आराधांचो तूं पावक तशें तुमच्या मागण्या सुवादार जावन या भुरग्यांक प्रत्येक जाण तुजो आशिर्वाद मागता हांव ते वाजनी त्या तुझे नाम पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुमची सगळें जाता तशी संवसारान ब्रह्मले सुनी तुझे संगता श्री आमी तर तुझे आनी सदैव इम्पॉर्टंट प्रत्येक जण तुझ्या पालक्यांत आमी रास करनासतना तुज्या पोटांत तुवें तुमकां दिल्लें बावार्थी जिवीत तुज्या पुताच्या मिसांत भागीदार जावन सदांच विश्वास म्हण आमी कुटुंबां बांदून तुमच्या कुटुंबांनी तूं रास करनासताय तशें तुज्या पुता मुखार जर एका शारांत लग्नांत तुवें कितें उणें पडलां तें बरी सदां दिताय ह्या कुटुंबाचेर प्रत्येक जावन आज जसिंता आनीक जेराल्डाच्या मालगड्या पुताचेर प्रत्येक जावन तूं आशिर्वाद दी आनी ताणें लग्नाचो संस्कार स्विकार करून घेता आसतना तुजी काकूळक तुज्या पुता मुखार मागून दी आनी बरें कुटुंब भगेन कुटुंबाचें आदर्श जावन ताणें जियोन तुजी कृपा प्रत्येक जावन मागता आनी निकिताचेरय तुजो आशिर्वाद दी तांणी एका कडजाती एका मनाची जावन बरें कुटुंब बांदूंक तुका साक्ष जावंक तुज्या पुताक साक्ष जावंक तूं तुज्या पुता मुखार पळयता म्हजे कडेन जावं मागोवन धाड मागता त्या तुझे नाम पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी सगळें जाता तशी अंतरांत मामरे गंगले तुझे सांगता श्री आमी तुका तूं सदैव आनी सदैव गॉड जग संजी देवा तुझ्या विश्वासून तुझ्या भक्तांत एकवटान तुझ्या पुतान जोडून दिल्ल्या या पवित्र सभेन बावार्थी लोकांक जावन मागणें सदांच मी विश्वास कोणी करता आसतना तुज्या पुता आनी दोतान सदांच हे धाड आनी हे लग्नां जिवीत संतोश भरीत कार्य आनी घरी एक या वक्तांतून गांव तुज्या पवित्र सभेच्या टेंपलांत तांची काळजां हे करता आसतना जावच्या कार्याचेर प्रत्येक जावन तुजो आशिर्वाद दी
की आम्ही मागणी करता तुझ्या पुता जेजूच्या नावी आमचे बाबा सगळीच्या तुझे नाम पोई जाऊन तुझे राज गय तुझे सगळं जाता तुझ्या एक दंडले समी तुझे समता श्रेयांग तुझं दे अंशदे पौर के तुझे जो महिना बाबा बुता पवित्र सगळे निमन्या मलगो यांचा सज विषय सुरल्या We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We prayed for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win
brightness or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy. And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, all your mercies in disguise? Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. 여러분 감사드려와 아무도 스파나드니 바바제 부다제 안크이스트니 아멘. 여바제 부다를 아미아탄 치디오노 알고 파이코리아. लग्नाकडे संबंधित झालेल्या वचनतर किती म्हणतात ऐकून आम्ही तसं मोठं करूया. जुवांप्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. 2 दिवसांपर्यंत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न असले. थंय येशूची आवय असली. येशूक आणि त्याच्या
सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदों जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाय तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ जेजूळ येवंक ना. तो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता म्हाका देवाचें उतर आमी आयकलें. लग्नाच्या मटमांत काना शहरांत कितें घडलें तें आमी समजून घेतलें. जेजू लागीं हांव परसेबिताच्या आवयन विनंती केली. जेजून तें अजाप करना आपलें पयलें अजाप त्या काना नगरी ताणें केलें. आज निकिता आनी रॉन्सन आनी निकिता लग्नाचो बांद जोडून एक नवें कुटुंब रुपीत करच्या योजनांत भरपूर पोंपेमाच्या पिलग्रीमेंत लग्ना बांदांत हे करता आसतना हांव परसेबीन त्या काना नगरी लग्नाच्या मटवांत जेजू लागीं विनंती केली. ताच्या मुखल्या जिवितांत निकिताच्या आनी रॉन्सनाच्या मस्त मोठी लग्ना जिवितांत कितेंय अनवरां अवघडां तशेंच सूख चिंता दुबो येता आसतना ह्या परसेबी लागीं आमी गवन ह्या तिचे लागीं विनंती करता आसतना ती खंडीत जावन रॉन्सन आनी निकिताचें लग्न मोरा पर्यंत शाश्वत दवरचे खातीर आमी तिचे लागीं मागया. खरी एक घडी कुटुंब जिवितांत मागण्याची जावन रुपीत जावली. रॉन्सन आनी निकिता एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडली. तशेंच त्या कुटुंबाच्या वडिलांक निकिताच्या आवयक आनी बापायक तशेंच रॉन्सनाच्या कुटुंबाच्याक सदांच बऱ्या भलायकेन दवरून दोन कुटुंबां दोन काळजां एक जाताना दोन कुटुंबांय एक जावन एक आदर्श बरीत कुटुंब ती रुपीत करून दीत म्हणून तुज्या लागीं ह्या वेळार मागता. तुज्या पुत्रा जेजूच्या नांवें आमच्या बापा सगळींच्या तुज्या नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रात आज आमकां दी आनी आमी आमचे केल्ल्या मुक्षितांव तशें आमची बदकां उगोस आनी आमकां लाडले म्हणून दिवं नाका पूण मेळटान ती आमकां निवार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र स्नेहाक दोन कारिगी ह्या कुटुंबान मानून हाडली. एक घराचे तशेंच रोसाचें कार्य. वस्तू समस्या आसल्यार व्हडा अजापान म्हणल्या बरी जेजू लागीं आमी भरवशान मागल्या वेळार ती यशस्वी रितीन जाल्ल्या खातीर ताका आमी अर्दां दिता आसतना दोगार्थान मागल्यार कितलें बोवाळ आसा म्हणून साक्षी त्या दोनी कार्यांनी आमकां दिसून येता. त्या खातीर अर्गां ताका आमी दिवया. तशेंच ह्या कुटुंबांत आनी रॉन्सनाच्या कुटुंबांत देवातीन जाल्ल्यांचो उडास आमी काडया. तांच्या आत्म्याक सर्वस्व मागून एक आमचे बापा एक नमान मागीर आमी भेटोवन दिवया. तशेंच आयचें कार्य आनी मुखलें जिवीत तांचें नंदन जावन दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या रात आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मागीर एकूटप्यान बरयले सुमी तुज्या सांगाता स्त्री आमी तसो देव आनी स्त्री मी पॉल जो कुशीचें जिजो बापाक आनी बुकाक आनी पवित्र स्नेहाक सस्तोचो विशय दिगांक आनी सुन्या निरंतर प्रकाश तांचे मागोली समाधानाचो जो विशय घेवन दी. आमेन. सोम्याक दिन वासुयांत बरो सोम्याक दिन वासुयांत बरो सोम्याक दिन वासुयांत बरो मोग परिमिताचो कोरो दिन वास्तोलो सोम्या सर्वै काळी वागंतोलो महिमा संसाकाळी रसातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांचो सदांकाळी सोम्या दिन वासुयांत बरो सोम्या दिन वासुयांत बरो सोम्या दिन वासुयांत बरो मोग परिमिताचो कोरो
Mogal putra sove, angkwar muri arjivadi nyamka, sanskrit bapa, bagi waktu sedih kruen, orang kamu sedewa amkan sanagi, bapa je, putra je, dan berita terkenal. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. La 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 la. La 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 la. Tinkunio moga moja, pois cor sogli chidna, don kalsa ekoria. Sangata natsutana Begunio Jivak moja Jivita vartoltana Don kalsa ekoria Sangata natsutana Hadak turun tuja vatang duspoli संगीताच्या तालार पावला मारली काळजाचो संतोषून बोलो दोगांयनी मोगाच्या धाग्यांनी काळजां जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळजां जाली म्हाका हात तुजो ओड्यार म्हज्या खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन तुका घोट दवर म्हाका
मोगा केदीच सोडनाका खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन तुका हाताक धरून तुज्या बोटांक घुसपली संगीताच्या तालार पावलां मारली काळजाचो संतोषून भोवलो दोगांयनी मोगाच्या धाग्यांनी काळजां आयज एक जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळजां आयज एक जाली देव बरो दीस दिवं तुमकां शुभेच्छा. गुड मॉर्निंग. रॉन्सन आणि निकिता जिवितांत व्हडलो दीस देवा मुखार आनी ह्या पवित्र सभे मुखार तुमी एकामेकाक पती आनी पतीन जावन सगळ्या जिवितांत एकामेकाक सुख करतले मनान लेखतले म्हणून वास्तव व्हडलो दीस ग्रेटेस्ट आज तुमी एक नवो जल्म घेता एक कुटुंब बांदून तुमी फुडें सरतना सगळ्या पवित्र सभेच्या नावी हांव तुमकां स्वागत करता. मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तुमचे पासून मागताले सगळ्यांक तुमचे पासून मागताले तुमी बांदून हाडचें हें कुटुंब देवाक आनी तशेंच पवित्र सभेक आनी सगळ्या मनशांक बेस्ट सगळें कुटुंबाक तसो सर्वीस करता म्हणून मोगाचो स्वागत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो रॉन्सन आणि निकिता देवान तांकां नेमेरलेलो दीस आज उदयत आसतना ह्या आल्तारी मुखार जोडें जावंक व्हंकल आनी न्हवरो ही जोडें जावच्याक फुडें सरतात. जशें आतां स्वागत करता आसतना पाद्र्यापान सांगलें सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन एकामेका जियोवच्याक मोरा पर्यंत सांगातपणांत रावच्याक देवाचो आदार मोगूंक आनी देवाच्या आदारान हें जिवीत कुटुंबा जिवीत सुरवात करूंक ही आल्तारी मुखार आसा. परतो संतोष सिकेरी गेल्या कुटुंबाक प्रत्येक तरान ह्या पास्काच्या संतोषांत आसता आसतना साबार संभ्रम कुटुंबांत आसात. आज आनी परवां हे संभ्रम चलता आसतना देवाचो आदार मागया प्रत्येक तरान ह्या जोड्याक देवान सांगात हाडला तो सुदेव ह्या जोड्या जाय जाली कृपा आनी आदार ह्या कुटुंबा जिवितांत कुटुंबाच्या सांगाता जियोंक तो फावो करून म्हणून मागया. हे भोव पवित्रीतीन फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमच्या पाताक आमचे उणेपण आमी वळखून घेवया बातकांची दूख धरया. सांगात म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसलमाना उसारून सांगता मनान चिंतून आनी पणान उसारून वायट आदरून आनी बरें जोडून हांवें जायतीं बातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसो बगेवल सदांच हांव कार मुगे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. Krista
तुका वागना सोनिया जेजू क्रिस्ता पापाच्या एकल्या स्वता सोनिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराची पाप काढाय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे रॉन्सन आणि निकिता तुझ्या भुरग्यांचे तुझे कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखातील लग्नात एकवडतात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळे पवित्रत्मेच्या एक पोनान जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनार आमेन. सा पावलोन एफेसकारांक बरयला पात्रांतले वसाक भावा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाल्ले स्वासीक बलिदानाचो समर्पण दिलो पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशे तुम्ही तुमच्या पत्नीचो मोग करा पवित्र सभा तिबो विरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणे आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पत्निया जशे आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता पवित्र सभेची क्रिस्त हेच पडी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान मेळिल्ले आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटायतलो ती दोगांय एक कूड जातली ही एक व्हड गुटाचे सत क्रिस्तान आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता देवाचे उतार हे so
विश्वासी तुझे देवा सस्ता परगडलो तुझो दृढ सर्वेस्वरा सदा कालगायतलो विश्वासी तुझे देवा सस्ता परगडलो Alleluia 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 Moktaso sedang spalso sasni jiviviuso sergi devi servang padoso mundo savik somyaso Alleluia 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 सुमी तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे आसो जुआव परमाने जेजू क्रिस्तची सुवार्ता महिमा तुका सौम्या तवळू जेजून शिसांग मुळे जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुम्ही म्हज्या मोगांत रावचय म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुम्ही म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत देवाचे उतर कमी तुका क्रिस्ता लग्न बेसन एकवटूंक फुडें सरिल्ल्या रॉन्सन आनी निकिता न्हू संतोषाचो दीस आज रॉन्सन इल्लो टेन्शनार आसल्या बरें दिसता देवान येदोळ सांबाळ्ळा आनी कितें सांबाळ्ळा जेराल्ड आनी जेसिंता आनी तशेंच एंटनी आनी वेरोनिका बाय तुमी ह्या तुमच्या भुरग्यांक ह्या संवसारीन जल्म दिवन तांचे लालन पोषण करण आज तांच्या जिवितांत आनी एक वर्ते मेट घेवच्याक तुमी हांगा हाडला तुमच्या भावार्थाचेर तांचो भावार्थ रोमलोलो म्हण येत आज तुमकां शबासकी तुमकां इगर्ज माता थँक्यू म्हणटा आनी खंडीत जावन आमकां आमची आवय बापाय एक मार्गदर्शन जावन आसात जें कितें कुटुंब रॉन्सन आनी निकिता बांदूंक फुडें सरतात सदांच ती सावळी तुमच्या कुटुंबाची आसतली तुमी कशें तुमच्या काजारी जिवितांत कश्ट समस्या फुड केल्यात कशें भावार्थान तुमी एकवटान रावल्यात ते सदांच तांच्या उडासान आसतले आनी देखून तांच्या काजारी जिविताच्या सक्सेसांत तुमचो एक वर्तो वांटो आसा पळोवन आनी भयणीनो मार्गरेट मीड म्हणले एकली anthropologist म्हळ्यार मनशा विशयांत anthropos म्हळ्यार मनीस मनशा विशयांत चड आनी चड शिकिल्ले तसली एक व्यक्ती
मनीस केदळा जल्मल्लो खंयच्या स्थितीत आयलो केदळा नागरिकता उब जाली या शिकपास मूळ तीरली आणि तिच्या विचारले नी जाऊन नागरिकता केदळा जल्मली when did the civilization or where did the civilization take place आम्ही जायते बडी आमच्या पुस्तकाने वाचले आसा केन्ना मनशान उजो सोदून काडलो तेन्ना उब जाली आणि थोडे म्हणटात केन्ना हातेरां सोदून काडली उरल्या मनजातीक मारूंक मनजाती हातेरां वापरना मनीस वापरता हातेरां सोदून काडली तेन्ना आणि थोडे म्हणटात केन्ना मोडक्यो आणि कुंडली करूंक सुरू केली रांदप करूंक सुरू केलें सांगता जेवंक सुरू केलें तेन्ना नागरिकता उब जाली पूण ही म्हणटा नागरिकता म्हज्या लेखार उब जाल्ली ज्या जाग्यार या एका आले म्हणटात केव घट्ट सांगा गुहे त्या गुहेंत खंय एक हाड मेळ्ळें फिबर पायाचे मोडलेले हाड पूण गडसाल्ले मेळ्ळें परत्यान गडसाल्ले मोडला पूण गडसाल्ले मेळ्ळें थंय नागरिकता उब जाली कित्याक की म्हळ्यार ज्या मनजातीचे हाड मोडता ते वाचूंक शकना कित्याक ताचें कान आनी एकल्यान हाडूंक जायना ताणें वचून सोदीचे आनी सोदतना खंडीत जावन आनी एक कोण जाता ताका अटॅक करता ती वाचना जर ह्या मनशाचे ह्या व्यक्तीचे हाड गडसाला जाल्यार तासो मोग करचे ताका कांय करूंक जायनातले तेन्ना ताका राखून व्हेल्ली आनी एक व्यक्ती आसा थंय नागरिकता उब जाली म्हणटा भोसत सिव्हिलायझेशन म्हळ्यार न्ही मात्र हांवें वाडोवन वेचे न्ही मात्र म्हजो फुडार बांदून हाडचो सिव्हिलायझेशन नागरिकता म्हळ्यार आनी एकल्याक वाडोवंक सोडचें आनी एकल्याचे लालन पोषण करचें आनी एकल्याक सांबाळून व्हरचें आनी एकल्याक पोटल्यार उखलून सांगत आपोवन व्हरचें ती नागरिकता ते मनशाचें व्हडपण आनी तें आमच्या कुटुंबांत आमकां मेळटा आमच्या कुटुंबांत खंडीत जावन संपूर्ण कुटुंब म्हणल्यार खंयचेंच ना सदांच संतोष ना तुमच्या कुटुंबांत तुमी पळयलें तर जाल्यार कालें दिसता वस्तुग्रिस्त काय दिसता की जायते शिकप दिसता की कांय उणेपण नातलें कुटुंब ना ह्या सगळें उणेपण आसोनी तें उणेपण फूड करन ताचेर जैत वेल्लें आसलें सकाळ सकाळ ताचेर जैत वेल्लें आसलें बरवशीचें कुटुंब तुमकां पळोवंक मेळटा तो न्हय भयणी न्हू आज ही गरज पुल्लू ना कित्याक की म्हळ्यार हांगा हांव न्हू ह्या फिरगेजेंत सेवा दिल्ल्या दियोकोणाची आज व्हड ह्याच वक्ता आलंगार व्हड जावन आसा न्ही गे 5 जण दियोकोणाची व्हड आतां थंय जावन आसा उरलें कित्याक करता की म्हळ्यार हे दोनी सक्रामेंत व्हड दिसो तशें लग्न आसो ह्या दोनी सक्रामेंताक सेवेचे सक्रामेंत म्हूण नांव सक्रामेंत 7 आसा तर जाल्यार ह्या 7 सक्रामेंतांत 3 पंगड आसा सुरविले सक्रामेंत सॅक्रमेंट्स ऑफ इनिशिएशन सॅक्रमेंट ऑफ हिलिंग गूण करचे सक्रामेंत सॅक्रमेंट ऑफ सर्वीस सेवेचे सक्रामेंत हे 2 सक्रामेंत व्हड दिसो तशें लग्न आसो सेवेचे सक्रामेंत तशें एक याजक आपणा खातीर न्हय ताका अभिषेक करचो आनी एकल्याची सेवा करच्या खातीर ही गरज मात एक बांदून हाडचे खातीर तशेंच आज लग्ना बेस आपणाच्या फायद्या खातीर न्हय बिलकुल न्हय आदी न्हय चिंता आसलें म्हातारी जाली घरा आवय बापाय म्हातारी जाली तांकां कांय करूंक जायना राज जारे खाजार जारे चेडूं येवं दी घरचें काम करूंक तें चिंता तेंची चिंता सारकें न्हय सेवा करूंच्या खातीर न्हय सेवा करच्या खातीर एकामेकाचो मोग करच्या खातीर कित्याक मोग आनी सेवा सेपरेट करूंक जायना मोग आनी सेवा अलग करूंक जायना थंय मोग आसा थंय सेवा आसा जर सेवा ना थंय मोग आसूंक साध्यच ना भाऊन आनी भयणीनो तुमच्या जिवितांत जायतें तुमी रोन्सन आनी निकिता जायतें तुमी पळयलां जायते रितीची बदलावण तुमच्या थंय आयल्या ल्हान बाळपणांत हांव आज म्हूण आसा ह्याका जरी सक्रामेंतान तुमचें थंय एक रुपांतरपण घडोवंक आसा संपूर्ण त्याग तुज्या आशेच्या की तुज्या संतोषाचे चड तुज्या पेल्याचे तुज्या व्हंकलेचे आनी तुज्या न्हवऱ्याचे संतोष तुवें सोदूंक आसा हे कश्ट डायिंग टू युअर सेल्फ
तुझ्या स्वार्थाक तुवें सवकास मरोंक आसा आनी कितले बेगीन तुझ्या स्वार्थाक तूं मरताय आनी पेल्याक तुजें प्राशस्त जावन घेताय तुज्या पत्नीक आनी तुज्या पतीक तितले बेगीन तुमच्या खासरी जिवितांत बेसावां पडतात, आशिर्वादीत जाता, संतोषपदीत जाता. कितलो वेळ करता तुझ्या स्वार्थाक तुझ्या हंकाराक मरोवंक तितले कश्टांचे जाता खासरी जिवीत. थोडी निमाणे म्हणसर आनी एकल्याक सेवेक वापरतात आनी एकल्यान तें करून हें करून म्हण कुलपां करता शिवाय हांवें कशें म्हजें खासरी जिवीत बरें करचें त्या विशयान चिंतेन हेच्या पयल्या वचपांत संपावल भोव सोबीत रितीन म्हणालो हें खासर पती आनी पत्नीन सांगाता येवचें जेजू आनी पवित्र सभा सांगात आयिल्ल्याचे एक कुरू एक खुणा पवित्र सभा म्हणे आमी पुरा आमचो ताणें कसो मोग केलो खुर्सार तो सत्तू एका पतीन आपल्या पतीनेचो मोग करूंक आसा आनी पतीनेन पतीक विश्वासी रावूंक आसा म्हणलें सोबीत सत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आयच्या वांजेलांत जेजू एकच उपादेश निमाण्या जेवणा वेळार ताणें दिल्लो उपादेश जसो हांवें केलो तसो तुमी मोग करा. कसो मोग केलो जेजून आपलें जिवीत संपूर्ण जावन खाली करचें मुखार आनी थंय तें जिवंतपण घडलें. कुर्साचो सांजू हांव कार्मेलीत सांत एक सोबीत एक संगत सांगता वेर देर इज नो लव पुट लव अँड यू विल ड्रॉ लव. खंय मोग ना थंय मोग ओंपा मोग घाला आनी तुमकां थंयच्यान मोग काडूंक जातलें मोगाचें बेळें लुवोवंक जातलें. म्हजो मोग करिना म्हूण करपाची साहित्य आसा. मोग करूंक शिका आनी एकल्याच्यो गरजो समजूंक शिका आनी एकल्याच्या गरजेक स्पंदन करूंक आनी आदार दिवंक शिका. मोग आपापीच तुमकां मेळटा. मोग खंय मार्केटांत आनी खंय अंगडी आनी खंय मेळना. मोग आमच्या काळजांत आसचो आनी तें काळीज तें देवान आमकां एक वर्तन जावन दिल्लें त्या काळजांत तो देव वस्ती करता. भाऊ न्हू भयणी न्हू एक दीस एक स्त्री काजारांत जायती कश्ट आसले गोवान तिका जायते कश्ट येयल्ले समजूंक नासलें मात्र न्हय ताच्या कुटुंबांनी तिका समजूंक नासलें ही जायती कश्ट जाली 10-12 वर्सांच्या काजारा उपरांत निराशा जाली. त्या सासूमाय हे घोव पियेता कॅर करना आनी एक दीस एक प्रशंसेचें उतर ना आनी इतली कोडसाण भोगुल्ली विच्छेदन दिवचें डिवोर्स करचें म्हणल्यार जाल्यार एका हंताक ती पावली आनी ती वचून लॉयराक मेळ्ळी. गो ग्रेस्त शांत समाधान ना जाल्यार खंय ते ग्रेस्त काय वचून म्हणाली म्हज्या घोवाक हांव डिवोर्स दिवंक आशेता आनी म्हाका इतलो राग आसा ताचे वयर ताका इतले रडयचे इतले कश्टीचे तितले कश्टूंक हांव आशेता देखून कशें म्हणी कर म्हजी आशा तुवें धर. देखून तो म्हणालो कितले ग्रेस्त काय आसा मस्त आसा तरी 1 करोडाचें हें कॉम्पेन्सेशन घालता रायट पूण तितलें मात्र न्ही. वकील म्हणालो आनी एक वाट सांगता तुका आनी इतलें कश्टाचें तुवें सांगलें म्हाका समजलें ताणें कश्ट येयल्लें ताका ही हॅज टू पे थ्रू हिज नोज म्हळ्यार इतलें कश्टाचें निराशे जाय येता. देखून 6 म्हयने उपरांत हांव केस घालता ताच्या पयलें 6 म्हयन्यांनी तुवें मस्त मोग करचें कोणाचो तुज्या घोवाचो आनी सासूबायचो बरो कर तूं बरें बरें रुचीचें रांदून दी तें कर हें कर. त्या 6 म्हयन्यांनी ताका इतलें तुजे वयर मोगार पडा जें तुवें सोडून चलतना पळय निराशा बघून ताणें जुगात करचें. भारी पसंत जाली एक आयडिया. त्या दिसता म्हणून घोवाचो इतलो मोग करूंक सुरू केलो सासूबायचो तें कर हें करूं आपणाक ती विसरली मोग केलो. 6 म्हयने उपरांत लॉयर मेळ्ळो विच्छेदनाक हें घालयांगी अर्जी घालयांगी तुका तकली सोमाणाक गेलो हांव तसो इतलो मोग करता आनी म्हजो घोव कितलो बरो म्हूण म्हाका आतां समजलें म्हजो तो कितलो मोग करता आतां पिसो घेतो म्हूण ताका धांवडाय. भाऊ न्हू भयणी न्हू स्वार्थी जावचें न्हय. आमचें थंय एक व्हडलें भांडार आसा मोगाचें ल्हानशें न्हय व्हडलें तुपें आसा आनी तें वाडोवून येता कित्याक देव जावन आसा मोग. देवान आमचें थंय वाडाचें जाल्यार आमचें थंय तें उदारपण येजें ताका आमच्या मुखांत तें काम करूंक सोडचें. देखून जेजून म्हणलें जसो हांवें केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजू बरी आमच्यान मोग करूंक आमचें तस्तकी साध्य ना देवान तुजे मुखांतर मोग करचें. देखून रॉन्सन आनी निकिता आज तुमी एकामेकाक भास दिताना तुमच्या सत्तेचेर हें न्हय तुमी धैर्य घेवचें
त्या देवाच्या सत्तेची तो तुमकां आदार दिता तुमच्या संगाता तो रावतलो आनी तुमकां तो पडोवंक दिवचो ना कित्याक तुम्ही पडल्या जाल्यार मर्याद तुमची मात न्ही ताची कित्याक तुमी ताच्या मुखार तुमी भास दिवची आनी तो तुमच्या संगी रावतलो थंय हांगा करेक्शन दितलो समजयतलो अशें करनाका पुता हें बरें न्ही ताका बेजार जाता तें करनाका हें करेक्शन करता ऐकाय पाळूंक प्रयत्न करा निमाणें तुमकां खंडीत जावन एक ह्या काजारी बेसामुखांत एक सोबित्ते कापोवणें कुटुंब बांदूंक भुरगेपणाचें देणें आमी जायते फावटी हें देणें म्हणून घेना देवाचें देणें म्हणून घेना काजार जावं भुरगीं नातल्यांच्या जिवीत इल्लेशें पळोवन पळया कितली निराशा आसता पूण तेंचे भुरग्यांचें देणें कोणाक फावो जाता भुरग्यांचें देणें घेवंक तयार नासलें तशें जाल्यार एका विशेश परिस्थितींत आसा कितलेशें जोडी आतां भुरग्यां नाकात म्हणल्यार तशें जाल्यार एका चिंतपाक येवंक पावल्यात आनी कितलेशें जोडी भुरगें जाल्यार हांव दादलो हांव स्त्री म्हूण दाखोवंक एक भुरगें पुरो म्हणल्यार तशें जाल्यार एका स्वार्थी चिंतपाक येवंक पावल्या स्वार्थी जायनाकात तो देव बिलकुल स्वार्थी जावना आनी जर तुमी स्वार्थी जातात ताचेर हांव पयस वेता सदांच तुमचेर ताची विस्नार बेसवां आनी काकूळट आसूं हें जावन आसा आमचें मागणें मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां रॉन्सन आनी निकिता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमचे कपलात उसारात हांव रॉन्सन तुका निकिताक म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो हांव मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव निकिता तुका रॉन्सनाक म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं निकिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी रॉन्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे
मोगाच्या नोंद रॉन्सन आनी रिकिताक सांगता हाडला लग्ना वेसां ती एक जाल्या तर तांकां जाय जालो आदार आनी करपाक त्याच देवा मुखार आमच्या मागण्या मुखांतर दवरया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्या तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक बीज साहेबाक याजकांक आनी धार्मिकांक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. रॉन्सन अँड निकिता मदलो लग्ना बांद तीर जावन तीच वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. रॉन्सन आणि निकिता सताच्या नितीच्या मेटांनी चलू मोगाचे आणि समाधानाचे जिणेन परजळू आणि उणेस्त भुरग्यांचे आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा पती पत्नी एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभे लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. रॉन्सन आनी निकिता हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आजच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तरी जोड्या ते मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटिल्ल्या ओकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर समेत संध्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जिवं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ससनाचे आनी सरपोत देवा ही तुजी भुरगीं रॉन्सन आनी निकिता तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळटी इश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पावो आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकाळींचे जैत व्हरून सर्गार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मुझे भाव भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या आत्म्याचें बलिदान आपल्या मनाकनी मिळून आमच्या नक्या पवित्रच्या बाबा सरस्वत मानून घे. सर्गींच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वखतां ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सभे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता.
आमच्या देवाक दिन वसूया वयसे आम्ही करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वदय जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या देवसैमान जेजू सोबे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आणि तांकां करूंक जेजू सांगाती तुझे महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरण आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुझे परजे लागीं स्थापलय ताच्या काळा काळी. उतरावरती येवजन ही तुझ्या मोगाची, त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुझे येवजणेचे आमकां उगडास येता आणि तुझ्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या देवदूतां आणि भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायताव. खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसून तुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत सामारपूची. तेच परीच्या जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे मोगसाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बोवट सुगट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविता सोवंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. पीठ पॉल आमच्या भगीवन बाप पीठ पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. जीवनपणाचो बरो वसो दवरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. आणि तुझ्या इश्टगतींत अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुझ्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण मागता हांव. अंकवार मरिये देवाच्या मेळ संगती भगीवन झुजती सपती भगीवन धर्मदूता आणि सर्व कडे तुका मानू वाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडूनदाराचेर अज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धैर्य घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची भक्तां बगोस आनी आमकां गाळण्यांत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लग्न बेसंत भितर सरून वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारकें सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर रोणसान आनी निकिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून मागता हांव. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुझे दुवे निकिताक तुझ्या सुभाम देण्यानी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता रोणसनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापोय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबड्याचेर दृश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. Watch
जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितरांचे म्हाका भावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींच्या बापा, रॉन्सन आणि निकिता तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणान आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कारान एक जाली ही आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करू. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान फादर विगार बाप असल्यार ताणें मागीर देव बरें करूं म्हणची उतरां आसात. आज विगार बाप थंय गेला वर्दी गेला आसता हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं आनी बरी उतरां उलोवंक हांव खुशी व्हरता. प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा फादर दिपक कार्मेलीत याजाक लग्न संस्कार ताणें चलयलो मात्र शर्मो दिला. त्या मुखांतर बरी शिकोवन नव्या जोड्याक ताणें दिल्या. त्या प्रमाणे हांव आशेता इतलेंच तुमचें लग्ना जिवीत सदांच एकवटलेलें माया मोगाचें संतोशाचें तें जावं दी. आनी निकिता तुका ह्या गुरपूर कुटुंबाक गुरपूर पिरगजेक विगाराच्या तर्फे हांव न्ही विगाराच्या तर्फे तुका स्वागत म्हणटा आनी विश यू हॅपी मॅरीड लायफ. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावन निर्मूळ. आमेन. देवाचो एकलो सुपूत सुखान तशें दुखान तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. देवाचो पवित्रत्व तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडता. Moco, moco, vivi con un oso.
आताशें आमी रावताली देसवो येवूंक आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावून